मडगांवांत होलसेल नुस्तें मार्केट गोंयकारां खातीर केल्लें. मात थंय गोंयकारांक नुस्तें घेवन बसपाक सुवात नासता. देखून मौलाना इब्राहिमान आनीक सुवात दिवची मागणी केल्या ती पुराय करची न्ही. होलसेल मार्केटांत सुवात दिल्यार तितलीच पुरो, अशें गोंय नुस्तेकार बोट धनी संघटना म्हणटा. गोंय सरकारान इब्राहिमान केल्ली मागणी पुराय करपाचो प्रयत्न केल्यार गोंयांतल्या नुस्तेकारांचो ताका विरोध आसतलो, अशेंय जाहीर केलां. जेन्ना आमचें नुस्तें सकाळ फुडें मडगांव वताय जाल्यार आमकां खूब त्रास जाता थिंगा तें नुस्तें विकपाक, कित्याक पयलीं सद्दां आमकां लुगार आसना. हे भायले गाडये रातचेच येताय आनी आडायताय लुगार आनी आमकां वगत येयल्यार थिंगा चिखलान भायर सायडीक आमकां तें नुस्तें विकूंक पडटा. असले त्रास पडटा आमकां येवन. आमी रातची एकाक पासून गेले जाल्यार इतली बेगीन उठोन गरज ना आमकां इतले बेगीन वचपाचें, सकाळीं वचूं तरी पूण आमी इतले बेगीन गेल्यार पासून आमकां तो थिंगा लुगार आसना. हांव ह्या गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता की हे जे तूं कोत्ता म्हणजे हे हो तूं ताका दिवपाक कोत्ता आमकां त्रासान घालून, हें मातशें करनाका, कित्याक आमी त्रास आमी काडटा थिंगा. आमी हांव डेली हांव वयता थिंगा मडगांव, हांव त्रास काडटा त्या चिखलान उबो रावन आमी नुस्तीं हिंगताय. वगत येयल्यार भायर आमी गेटी भायर लुगार ना जावन भायर हिंगचें पडटा, तितून त्रास जाता सगळें हें कोत्ताय. आनी इतलें आसतना तूं तर ताका सपोर्ट करता जाल्यार आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें. आमकां हेजेर एक्शन सगळें एक जावन एक्शन घेवचें पडटलें. Margao wholesale fish traders association म्हण कितें ते तीग जाणां आहा ते तितून मेन इब्राहीम, बी एम आनी अबू बकर म्हणून हे तीग जाणां आनी दुसरे तेंचे नुस्तें विकता ते मेंबर केला ह्या एसोसिएशनान. आनी ते आतां क्लेम घायल्या की 5000 स्क्वेअर मिटर तांकां जाय. आतां आमच्या गोंया आमचें नुस्त्याचें मार्केट आनी एक एसोसिएशनाक 5000 जाय. आमचे बोट ओनर्स एसोसिएशन आहा अरावंड 7-8 आसा, कॅनो ओनर्स एसोसिएशन अरावंड 25 आसा आनी मागीर रांपोणकार आहा आनी तितून इतले हजारांनी फिशरमॅन आहा. आं, हे तीग जाणां मनशांक 5000 दित जाल्यार आमकां उरलां कितें गोंयकारांक? आनी हे कोण न्हू, हे फकत ट्रेडर. आमी फीश इन बल्क क्वॉन्टिटी दवरता फिशरमॅन आनी ते मार्केटान वचोन होलसेलीन विकता आमी आनी आमकां लुगार ना. आमी भायर रावन रस्त्यार दांडे पुलिसांचे दांडे खावन आमी आमचें नुस्तें विकपाचें. आमी आतां ही एक लेटर करपाक केल्या पी डी एक, एस जी पी डी ए, तांकां to bring to their notice की अशें अशें चलता मार्केटान. आनी मेन आमचे गोंयचे फिशरमॅन बोटकार जावं, रांपोणकार जावं आनी मे डिंगी पणेलकार जावं, आमकां रातची 2 ती सकाळची 10 आमकां जाय मार्केट गोंयकारांक. आनी मागीर तेज्या उपरांत हे कोण दुसरे भायले आहा कितें आहा, ट्रेडर आहा कितें आहा, ते कितें ते तेंचे प्रॉब्लम. आनी थोडे आमचे रांपोणकार आहा ते हाय टायड लो टायड प्रमाणे रांपणी दवरता. सो ते रांपोणकार भावांक ते टायमिंगाचेर फ्रेश नुस्तें तांकां हाडपाक मेळपाक तांकां एक कन्सेशन जाय पडटलें. आनी मेन कितें आमकां हो मार्केट फर्स्ट प्रेफरन्स गोंयकार, गोंयच्या फिशरमॅनाक, रांपोणकार, बोटकार, पोणेलकार फर्स्ट प्रेफरन्स पी डी एन दिवपाकूच जाय, कित्याक हें मार्केट केलां आमकां honourable chief minister Manohar, late Manohar बाब हेणें. आमी मारगांव मुन्सिपेलिटीचे सायडीन टेम्पो स्टँडार आमी आमचें नुस्तें विकताले. थिंगा ट्रॅफीक जॅम जाता म्हूण हें आमकां न्यू मार्केट, होलसेल मार्केट आमकां लागून केलां, गोंयकारांक लागून केलां.